कोणाच्या अगेन्स्ट झगडना हे जे सगळे व्हिडिओ डीओपी पंचायत जीटीडीसी टुरिझम डिपार्टमेंट बीजेपी गव्हर्नमेंट एमएलए मिनिस्टर यांचे वांगडा झगडटा हे असं आमचे महायुद्ध आणि ही चिमलकरांची अंतिम लढाई फायनल बॅटल आज ना आता ना आणि काय ना एका वाटेचा व अहंकारी बीजेपी सरकार आणि एका वाटेचा आम्ही रक्ताचे ट्रायबल्स एका वाटेचा डॉक्टर प्रमोद सावंत आणि एका वाटेचा आम्ही चिमोलकर शेतकर एका वाटेचा व रुद्रप्पा एक दुसऱ्या वाटेचा आम्ही आदिवासी एका वाटेचा ही पंचायत व रोहन कवटे व बीडीओ व डीओपी आणि दुसऱ्या वाटेचा आम्ही नीज गोयकार आम्ही मूळ आदिवासी आणि दुसऱ्या एका वाटेचा युनिटी मन आणि एक दुसऱ्या वाटेला युनिटी ऑफ विलेजर्स आणि आज युनिटी ऑफ विलेजर्स या लोकांनी दर्शन दिलेला आणि आयकन या युनिटी ऑफ विलेजर्स नु दिस इज युनिटी ऑफ गव्हर्नन्स आणि ही खरी क्रांती ही खरी रेव्होल्यूशन आयच्यान चालू जाल्लें आसा इतले दीस आम्ही डेमोक्रेटिक बेन हांगा स्ट्रायक करता ती चळवळ फुडें व्हरता आयजूय आमचे भुरगे हांगा स्ट्रायकर आसा ही मिटींग सोंपत परत आपल्या स्टेजीचेर वचतले हांगा स्ट्रायक करतले आणि ही मिटींग जावन आमी थोडे रेजोल्युशन्स आणि आमचो फुडलो प्लॅन ऑफ एक्शन ते तुमकां सांगतले मात एकावराव रुपी बीजेपी सरकाराक तर आमकां म्हणपाक जाय जाल्यार तुमीच आमचे गांडीव तुम्हीच आमचे गदा तुम्हीच आमचे ब्रह्मास्त्र तुम्हीच आमचे वज्र आणि तुम्हीच आमचे वरदान या करोडो रुपी बीजेपी सरकाराक आता गोंयकारांनी थोडो चुकोवपाक जाय त्यांचा विरोध करपाक जाय आणि त्यांचा अहंकार त्यांचं सत्ता त्यांचं मत याचा विनाश करपाक जाय देव बरं करू एक रिक्वेस्ट आसा जे आमचे फाटल्यान विलेजर आसा त्यांच्यानी येवन फुड्यान बसचे विलेजराक रिक्वेस्ट आसा जे फाटल्यान उबे आसा ते येवन फुडें बसचे त्याच्या नंतर हांव रिक्वेस्ट करता आमचो गोंयचो एक्टिविस्ट बाब मारियन बाब त्यांनी थोडक्यान आपले विचार हांगा मांडचे स्ट्रायक केल्ले पळय ते हांगा स्ट्रायक केल्ले आयज तुम्ही मेजॉरिटी हिंगा येवन दाखयला आनी मायनॉरिटी कुशीन काडला पळय ते आयज तुम्ही चिमोलकाच्या गांवान तुम्ही दाखयले मायनॉरिटी आनी मेजॉरिटी कितें पळय ती आयज दूख दिसता म्हाका सांगपाक हो विचार मांडपाक जे फाटल्यानी पोत्री घातल्या पळय ती युनिटी मॉल हे कोणाच्या फड्ड्यार हाडून घालपाक हो सरकार सोडला पळय तो पळय आयज ट्रायबल लोकांक डिस्प्लेस करून रिलिजनाचेर कास्टाचेर डिवायड करून ते पळय शाबूक पडटा ते आयज हिंगा आमकां ना आमी गोंयकार आयजून लेगून आमी जागे हा न्हिदोंक ना आणि याच्या फुडें न्हिदतना जावं आमी मायनॉरिटीक पडला जे आमी निवडून धाडला पळय ते सांगता आमी मायनॉरिटीक पडत ना फुडें आमकां ताकद आहा तर आयज सगळे निशेध घ्या केन्ना आमी उलो मारतले गोंयकारपणान एकठांय येतात आनी निशेध मारून त्या जागे आमच्या गोंयकारांक सांबाळपाची चड गरज आसा देव बरें करूं
आमचे बीएमसी मेंबर बाय रेगनाथ कुंकळकर यांनी 1-2 मिनिटांभितर आपले विचार मांडचे.